आयज म्हाका सरपंचाचो चान्स मेळ्ळा तेन्ना खूब हांव एक्सायटमेंटान आहा की हेज्या फुडें सरपंच म्हणून. आनी गांवांत कितें बी पेंडींग कामां आसूं वा कितें आसूं, सरपंचान आमचे कॅरी फॉरवर्ड केल्ली आहा, ती हांव तेज्या फुडें व्हरोन ती ट्राय करतलें की बेगींतल्या बेगीन काम जावनी म्हणून. आनी ऑलमोस्ट आमचे अर्देशे बरी कामां जाता आनी ती पेंडींग कशी आहा ती फुडें करपाची आमी हें करता, ट्राय करतले. म्हणटा की तेणी रिजर्व सीट आमकां दोगांकूय अडेज अडेज वर्सां दिली. पयलीं सरपंच कांचन गांवकर आनी आतां हांव विजयता फडते. तेन्ना ताका हांव खूब मना पासून thank you म्हणटा की तेणी म्हाका हो चान्स दिलो म्हणून. कांचन गांवकर, एक्स सरपंच. पयलीं जी आमची अडीच वर्सांक पळय पयलींच्या हेंच्यांनी घातलेली आसली पळय, ती आमी पेंडींग आसली ती कंप्लीट केल्ली. एक दोन तीन कामां आसली. एक हॉल बांदले, क्रिमिटोरियम एक बांद हें केली आमी, परत अशी गटरां आसली ती हें करून काडली. आनी 2 वर्सां आमची ती जीपीडीपीची कामां अपलोड जावंक नासली, ती ह्या वर्सा आमची कंटिन्युअसली म्हणटा तशी अपलोड जाल्ली आसा. आनी त्यो आतां सद्या हांवें सगळ्यो फायली बी केल्या आनी त्यो आयज हांव ताका हँड ओवर करतलें सगळ्यो. बिडियोंच्यान कालूच हांवें फायली हाडलेल्यो आसा, त्यो तेणी फुडें घेवन आपल्या फॉलोअप करून तेणी ती सगळ्या गांवांक कामां करून दाखोवपाची अशें हांव तें मागता. आनी सगळ्यांची कामां करून दिवची आनी सगळ्यांक हॅप्पी दवरचें.